एक पैर अपील केल्ले की गरीबातले गरीब लोकांक मदत करची म्हणून ज्यांका सरकाराची मदत पाविली ना अशा जाग्यार त्यांका मदत करचे चढ करून जे आमचे भायले भायले मायग्रंट लोक असतात लोक उपाशी असतात या लोकांक मदत करचे हे मनान दवरून हे आयच्या दिसाक हे जाग्यार मोतीदोंगरा जाग्यार 50 पॅकेटां 10 किलोची एक पॅकेट अशें म्हणून हांवें तांदूळ दिल्ले आसात हे इतलेंय करून ते लोकांक अजून पावना म्हजो प्रयत्न आसा की आनीक थोडे कितें हाडून तांकां दिवपाचें म्हणून आतां नवीन नवीन नांवां येत आसात म्हणटकर हे जे अपील केल्ले प्रधानमंत्र्यान की आपूण अशें अशें तुमकां रिक्वेस्ट करता जेचे कडेन शक्य जाता ताणें गरीब लोकांक आदार करचो अशेंच हांवें हेच मनान दवरून COVID-19 5 लाख रुपयाचे डोनेशनय हांवें दिल्ले आसा कोविड चीफ मिनिस्टर फंड गरीब लोकांक खंय तरी ताचे पसून मदत जावची हो एकूच हेतू आसा हाजे फाटल्यान देव बरें